भौमगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय आनी सदांकाल सस्नाच्या सस्नांक तूं आसतलोय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आनी वो सगळो दीस आयचो तुजें उतर आयकोनची वर्ती कृपा आनी दया तुवें आमचेर वतलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. सकाळीं हांव तुज्या उतरा मुखांतर तुज्या विंचून काडिल्ल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आयलाय. आपणाक दिसता दिश्ट आसा म्हणल्यार गरव्यांक कुरडें करूंक आनी आपणाक दिसना म्हणल्यार खालत्यांक दिश्ट दिवंक तूं आयला म्हूण तुवें सांगलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिताना परत आमकां सामी खालती करना परत तुजें उतार आयकोन तुवें दिवचें तें आत्मीक दिश्ट घेवंक आमकां तुवें खालतें केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलें त्या भुरग्यांक आमकां तुज्या अधीन दिताना न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती आयकून मानून घेवन आमचे आत्मीक दिश्ट आमी जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा वयमू. आयकून आयकून आमचें जायतें संवसारीक कुरडेपण गेलें की वचोना. आत्मीक दोळे आमचे दिश्ट येवनूच आसा वयमू. तुमी जाणात पवित्र बायबलांत एलिशा म्हणटलो एक प्रवादी आसलो वयमू. बळवंत प्रवाद्यांचो पंगड ताणें बांदिल्लो. ताज्या सांगाता एक ताजो सेवक आसलो कोण गेहाजी. पूण मोगाळ भाव भयणीनो त्या गेहाजीक संवसारीक दिश्ट मात्र आसली. ताजे आत्मीक दोळे उक्ते जावंक नासले. ग्रेस्तकाय भांगार गेहाजीक बरें दिसतालें. पूण जेन्ना दुस्मानांनी धाड घाल्ली देवाची सगळी फौज देवतांची फौज सैनीक सकला देंवल्ले पर्वतार त्या गेहाजीक दिसानान कित्याक ताका कसली दिश्ट आसली संवसारीक दिश्ट बरी आसली. देवाचो दैवीक आदार कसो मेळटा ती दिश्ट ताका नासली. बियान धांवन येताना एलिशा प्रवादी सुरेस्परा देवा लागीं मागता सुरेस्परा ताज्या आत्मीक दोळे उक्ते कर आनी तुजी फौज तुजो आदार ताणें पळयसो कर म्हणून तो मागता. आनी उपरांत ताजे गेहाजीचे दोळे कितें जातात सगळो पर्वत सुरेस्पराच्या झुजाऱ्यांत ह्या देवदूतान तो भरला. मोगाळ भावा भयण्यानो जेन्ना आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातात ते जाल्यार मात्र देवाचो आदार कितें रक्षण कितें आमकां कळीत जाता. ना जाल्यार जायना. सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा. बाबा स्टॅनीन आमकां सांगलें वयमू कश्ट दूख ह्या विघ्न अनवरां आसत जाल्यार आमी भागी कित्याक सस्नीक जिविताक ती आमकां तयार करतात. सस्नाच्या मुकुटाक ती आमकां तयार करतात. जेरेमिया प्रवाद्या मुखांतर सुरेस्पर देव कितें उलयल्लो तें उतारी ताणें आमकां काण दिलें वयमू. जावंक पुरो म्हजी परजा हट्टी जावंक पुरो ह्या विद्रोही जावंक पुरो आयकना जावंक पुरो पूण तुवें उलयची. ती तुज्या विरोध रावोवन दीत आयकना रावोवन दीत सोडून दीत कितेंय करून दीत तुवें कितें करीची तुवें उलयची तुवें वगो रावोन वचो म्हणलें मोगाळ भावा भयणीनो. देखून कोणाक देवान विंचून काडलां ताणें उलोवंकूच आसा की ना आसा. ताज्या उपरांत फादर आमकां वाचपाचो नियाळ दिलो वयमू. एरिको शारांत कोण बरो जालो तिमेवाचो पूत बार्तिमेव. पळया एरिको शारांत केदाळारी जेजू क्रिस्तान सुवार्ता प्रगट करूंक ना आनी एरिको शारांतले कोणीय मनीस बरे जावनात. सगळ्या बायबलांत बरे जाल्ले दोगूच जाण एक जाकेव आनी एक बार्तिमेव. केदाळारी जेजू क्रिस्तान थंयसर सुवार्ता प्रगट करूंक ना कित्याक ग्रेस्त लोक सुखान जियेतलो लोक तांकां देवाची उदार नाका तांकां देवाची वळख नाका. जाकेव आनी बार्तिमेव दोगी बरे जाल्ले केदाळा जेजू वाटेर चलोन वयताना वाटेर बरे जाल्ले दोगी जाणी. जाकेव रुखार चडोवन बसलो आनी बार्तिमेव आज आमी आयकलें भीक मागून आसलो वयमू. वाटेर चलोन वयताना दोगी जाण बरे जाल्ले मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी आज फादर जेरीन आमकां सांगलें ताका तोंड धाप म्हणटात वयमू बोब मारी नाका म्हणटात वयमू. पूण आमी कितें करीचें आनी जोरान कितें करीचें बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या प्रगट करून. कित्याक म्हळ्यार हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्यार आत्मीक दोळे उक्ते जातात आनी खोट्याच्या राज्यांतलो एकलो भायर पडटा म्हण ताका कळीत आसा वयमू.
देखून येवंक देवाचे उतर ऐकून आत्मीक दिश्ट जोडूंक मोगाळ भावा भयणीनो वसनाका रावयतेले जायते आसात बरेपण जायन उचल्या बरी. देखून ओडोली फादर जेरीन सांगलें संवसारी मनशांक कान दिनाकात. कोणाक कान दिजी? सरेस्पराक कान दिया, जेजूक कान दिया, पवित्र आत्म्याक कान दिया. कित्याक ओडोली पाद्रेबान सांगलें तांणी लोकांक रावोंक जाता पूण देवाक रावोंक हें भोव गरजेचें. देव तुजेर आशिर्वाद घालता, तुज्या आत्मीक दोळ्यांक दिश्ट दिता आनी तुका भलायकी दिता, जाणवाय दिता. हें कोणेय रावोंक जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. हें कोणेय रावोंक जायना. आज तुका आनी म्हाका हें सत कळीत जायचें. मनशाक आमी रावयत पूण देवाक रावोंक, ह्या देवाचें काम रावोंक कोणेय जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमकां ह्या संवसारांत कश्ट आसा, दूख आसा जाल्यार तुमी भागी म्हूण चिंता. बार्ती मेवा बरी तो भागी कित्याक ताका जेजूची वळख जाली वय मू. पळया दोळे दिसले जायते आसले, दोळ्यांक दिश्ट आसले जायते येरिको शारांत आसले. कोणायक बरेपण जावना, कोणाक दोळ्यांक दिश्ट नातली ताका बरेपण जालें. तुमी सांगा कश्ट बरें की सूख बरें? परत्यान कश्ट बरें की सूख बरें? न्ही जाय की सूख आमकां देवातून पयस करता, कश्ट तुका आनी म्हाका देवाक लागीं हाडटात. न्ही गे दिश्ट आसची बरी की नासतना आसची बरी? दिश्ट आसलो मोबायलांत पळोवन रावता वय मू. दिश्ट नातलो सम्या उक्ते कर सम्या सम्या इल्लेशें दिसो दी सम्या मागण्यार आसता गे आसना. पळया हांवें केदाळार मागण्यारच आसा. एकदां एक दोळ इल्लोसो उण्या दिसतो म्हाका. चड पळोवंक जायना. भागी हांव वयगी न्हय. तुमी भागी दोळे दिसना जाल्यार. पण मोगाळ भावा भयण्यानो पळया देवाच्या पांयां ताळेवन मागल्या वेळार देव आमकां भलायकी दिता वय मू, जाणवाय दिता वय मू, बरें करता वय मू. कित्याक घेवन संवसाराक वचोंक करता गी, ताका आनी लागीं जावंक करता. आज जायतो लोक देवातून पयस गेला कारण कितें? देवान भलायकी दिली, जाणवाय दिली, ग्रेसकाय दिली, देवान दिल्ले वस्तू घेवन देवातून ते पयस गेले. सूख मेळिल्ल्या कडले लोक देवातून कितें जाता? पयस जाता. आतां तुमी हांगा इतलो लोक आयकून आसात वय मू. पळया तुमचे मदें चीत दिवन आयकतलीं कोण निजाय की? कोणाक कश्ट आसात पळया तीं कशीं आयकतात? खाली कान न्हय, तांचे कान दोळे तोंड पुरो उक्ते दवरून तुमी आयकतात. कोणाक कश्ट आसात ती मात्र. सगळें शिकोवन हांव पळयतां कोण कश्टांनी आयला, दुखान आयला, ताज्या दोळ्यांत न्हीद येना, ताका जेम येना, ताजे दोळे खंचलेले आसतात. पयल्या फावटी तुमी हांगा देवाचे उतर आयकूंक गेले उडास आसा गी? ती खंत, ती बेजार आय तें दूख न्ही गी. हांगा च्या नाका, नश्तो नाका, इडली नाका, वडा नाका, कांय नाका. एक फावटी फादर जेरीन देवाचे उतर सुरू केल्यार पुरो. तसली तान भूक आसली गी ना. एक फावटी सुरू करून दी, म्हाका कांय तरी बुजावण दिवन दी. आयच्या वाचपांत आमी आयकल्लें न्ही गी, रडोवन रडोवन ती येतेली, दुकान गळोवन ती येतेली, पूण देव तांकां बुजयतलो. एका वेळार हांव तसोच आयिल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो. म्हजें कुटां आमी तशेंच आयलें, रडोवन रडोवन दुकां गळोवन आयिल्लें. आज रडणेय ना, आज दुखी ना, आज शांती समाधान संतोषान. कित्याक देवान ताच्या विंदू काडल्या सेवका मुखांतर, ताच्या उतरां मुखांतर दिसान दीस बुजावण दिवन आमकां कशें तयार केलां पळया. देव बुजयता की बुजयना? जेजू बुजयता, जेजू बुजयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. दुकान आयिल्ल्यांक, रडोवन आयिल्ल्यांक, कश्टान आयिल्ल्यांक मोगाळ भावभयणी तो बुजोवन धाडटा. पूण पळया कोणाक न्हीद येता, कोणाक झेम येता, कोणाक शिकोवणाक आयकूंक जायना म्हणल्यार तेंय हांव सांगता. कोणाक चारी कुशलांनी सूख आसा पळया, बरें आसा पळया, सगळें खाण जेवण भलायकी बरी आसा पळया, तांकां बसोवंक जायना, तांकां आयकूंक जायना, तांकां झेम येता. कित्याक चारी कुशलांनी कितें आसा? बरें आसा, कांय प्रॉब्लेम नात. पूण तुमी सांजेर वचोन मडकेक घालूंक तांदूळ ना, न्हीद येता की हांगा बसल्या कडेन ना. वचोंक बसाक टिकेटी पयशे नात, न्हीद येता की ना. पळया फाटल्यान बसच्या कडेन केसोळी जाला, न्हीद येता की? दूख न्हिदोंक दिना, घडी घडी कुस परतीची. आज देवान तुका आनी म्हाका कितल्या बालेकेन दवरलां पळया. देखून हांवें म्हणचें कश्ट आसल्याक न्हीद येना, कश्ट आसल्याक मोगाळ बाबडीन ती मोग ती दया देवाची कळना, सूख आसल्याक कळना. कोण कश्टांत आसा, दुखींत आसा, निरासपणांत आसा, तो कशें आयकता म्हण हांव जाणा घालता रितून पळयता हांव थोड्यांक. कित्याक आयकता आयकतना कश्ट परिहार जातात की जायनात? दाविद्राया विशयान तुमी आयकलां जाल्यार दाविद्रायाचें भुरगेपण कशें आसलें? ताका राय जावन अभिशेक केल्ल्या उपरांत चारी कुशल्यांनी झुजांनी ताका वेडो घाल्लो. कितें आसलें? झुजां.
उठता बसतना ताका झुजां आसली आनी केदोळ पर्यंत दाविद्राक झुजां आसली पळया, कश्ट आनी दुस्मान आसले पळया, सोरेस्परा सांगाता आसलो. दिसाक 7 फावटी तो ताजी स्तुती करतलो आनी हर एक झुजांत जैत मेळिल्ल्या कुडले येतलो, दोलिंतल्यान भायर येतलो, किर्तान बरयतलो. सोरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतले तुवें म्हाका निवार लाय. तूं म्हजो बुरूज, तूं म्हजें कोटें, तूं म्हजो दांडो, तूं म्हजो म्हणून बरयते आसलो. जेन्ना दाविद्राच्या जिणयेंत झुजां काबार जालीं, एकच दुस्मानाक देवान ताच्या हातांत घालें. निमाणें अशें जालें की सगळे राय ताका खाल जाले, सगळीं राष्ट्रां ताका खाल जालीं, झुजां काबार जालीं, कश्ट काबार जाले, दुस्मान काबार जाले. आनी आतां ताका कितें चारीय कुशल्यांनी कितें आसा, विशेव, आराम, रेस्ट म्हणटाना रावळेरांत एकलोच रावलो. एक दीस एक सैनीक म्हणटा, राया एक झूज आसा, ल्हानशें झूज न्ही गी, वसा तुमी झुजा, हांव इल्लो रेस्ट करता, हांव कितें करता, इल्लेशें आराम करता म्हणटा. तो आराम त्याच्या जिणयेंत हराम जालो. तुमी कळीत आसा की तुमकां? त्या दिसांनी कितें केलें, त्या आरामाच्या दिसा रावळेरांत रावलो, भोंवलो, ताणें पाताक केलें. तें पाताक ताज्या जिणयेंत न्ही, ताज्या कुटुंबांत न्ही, ताज्या राष्ट्रांत न्ही, सगळ्या परजेक मोगाळ भाबडीनो परत्यान कश्टांत घालें. जेदोळ पर्यंत तुका चारीय कुशल्यांनी सूख आसता मोगाळ भाबडीनो, ह्या दाविद्रायतान तुवें आनी शिकायचें. केदोळ पर्यंत झूज आसा पळया, कश्ट आसा पळया, तेदोळ पर्यंत आमी सुकोन पडना. आराम का जिंदगी म्हणटा हांव. ही तुका आनी म्हाका कम्फर्ट झोन केदळा री, तुका आनी म्हाका देवातान पयस करता, देवाच्या मोगांत रावूंक दिना. आतां तुमी हांगा देवाचे उतर आयकूंक आयल्यात वय मू, कित्याक आयल्यात आयकूंक? कितें जाय तुमकां आयकूंक आयिल्ल्यांक? कितें जाय पळया. सांब पावलो सुवार्ता प्रगट करतलो वय मू, सुवार्ता प्रगट करतलो सांब पावलो. ऐका ते देवाचे उतर आमी आयकोवया, तो कितें म्हणटा पळया. एपेसकारांक बरयलें पत्रावारी 1:3 आमी आयकोवया. एपेसकारांक बरयलें पत्रावारी 1:3 वाच. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ताचोवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. पळया पावल एपेसांत सुवार्ता प्रगट करतना एपेस गांवांत कितें पळयता तुमी जाणात गी. तो लोक सुन्नतेच्या रिती रिवाजींत आसा, तो लोक नाना रितीच्या बलिदानाच्या गुलामपणांत आसा. तो गालात गांवांत वता, गालातांत मोगाळ भाबडीनो दिसांचो, म्हयन्यांचो, वर्सांचो आचरण करना सभावडती लोक. तो कोरिंतांत वता, कोरिंतांत वेताना कुंकडांचें, बोकड्याचें, गोरवांचें रागात भेटून आसा लोक. पावल म्हणटा हें पुरा न्ही, हें पुरा आमकां करूंक ना. आज आमी आयकलां न्ही की क्रिस्ताच्या एकच बलिदाना वरवीं सगळें आमकां हें प्राप्त जालां गी जावं ना. हें आमी कांय करूंक ना, आमी करूंक आसचें एकच क्रिस्तांत आसली आत्मीक देणी तुवें आनी हांवें जोडूंक तयार जायची. बाकी खंयचेंच तुका आनी म्हाका जोडूंक तयार करूंक. आत्मीक देणें म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें आत्मीक इश्ट मोगाळ भावबडीन ही पयली तुका आनी म्हाका गरजेची. देवाक पळोवंक, देवाचें राज पळोवंक, ताणें कितें बसयलां तुका आनी म्हाका तें जिवीत पळोवंक. आज पळया, आदल्या काळार तुमी इल्लेशें चिंता, इल्लेशें 30 वर्सां तुमी फाटीं गेल्यार आमची मालगडी भुरग्यांक कितें म्हणटली, शिका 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 म्हणटली गे ना, केरनाय मागा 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 म्हणटली आमची मालगडी वय मू. आजकाल आमी ही पिळगी आपल्या भुरग्यांक कितें म्हणटा, शिका शिका शिका, मागीर ती तुका शिकयता तें म्हणटा फादरजेरी. पयलें तुमी कितें करा, शिकया, मागीर ती तुमकां. तशें म्हज्या दुवेन शिकोवंक नो जमण मदें मदें हांवें ताका गॅप मेळ्ळ्या वेळार हाडचें हांगा उतार आयकूंक. परनेसरल्यान तुमी पळयल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो 8 वर्सांचो भुरगो राय जातलो वय मू. कितल्या वर्सांचो भुरगो? आतांच्या ह्या नव्या सरल्यान 25 वर्सां जाल्यार एका तरणाट्याक उलोवचें कशें, मागचें कशें, मालगड्याक मान दिवचो कसो म्हूण कळीत ना. आनी आत्मीक देण्या विशयान ताका कितें कळीत जातलें. परनेसरल्यान कितल्या वर्सांचो भुरगो राय जातलो? 8 वर्सांचो भुरगो. बेश्टो राय जाता की कोणी? राय जावच्याक ताका एबिलिटी आसूंक जाय, ताका शिक्षण आसा, सामर्थ्य जाय, सगळें कळीत आसूंक जाय. बेश्टो कोणी राय जायना. आतां 25 वर्सांची भुरगीं आमची आसात, मालगड्यांक मान दिवचो कशें, मागणें करचें कशें, ह्या कशें देवाक अर्घ दिवचें कळीत ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, आत्मीक देण्या विशयान कितें आमकां कळटलें. एक पुटी जेजू शिसा सांगत आसतलो वय मू. जेजू केदाळारी ताच्या निमाण्या घडये विशयान, त्या मरणा विशयान सांगतलो वय मू. शिसांचे तकलेंत कितें आसलें, सोम्या हें सगळें केदाला घडतलें, तुजें दुसरें येणें
केदळा जातलें की म्हण शीस विचारतना जेजू कितें म्हणटा, हें पुरा समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, हें तुमचें काम न्हय. थोड्यांक की पळया टायमिंगाची हांगा गरज ना. जेजू म्हणटा तें समजून घेवचें तुमचें काम न्हय. तुमी खाली तयार रावा पुरो. कितें रावाजी? तुमी खाली तयार रावा. जेजून सांगला न्ही की दुस्मनांचो मोग करा. आमच्या सांगात आसल्यांचोच आमकां मोग करूंक जायना आणकी. आमच्या कुटुंबांत आसल्यांचोच 5 जाणांचो आमकां मोग करूंक जायना. ह्या जमतींत आसल्यांचेच आमी मुस्कार आमी एकामेकाक पळयना जाल्यार आमी दुस्मनाचो मोग केन्ना करतले मोगाळ भावना. स्वामी म्हणटा तो वेळ घडी न्हय, तुमी तयार जाया, हें करा. कोण तुमच्या विरोध चुकला ताका बक्षिया, कोणा लागीं रीण घेतलां तें फाटीं दिया. तयार जाया ताच्या येण्याक. ह्या आत्मीक देण्याक ती तयार जाया म्हणटा पावल. आनी खंयचेंय ना, आनी खंयचें आमकां गरजेचें न्हय. मोगाळ बाबा भयण्यानो, देवाची भिरांत म्हणल्यार आमी जाणा वय मू, देव भिरांत आसल्यांक वय मू हें मात्र पुरा मेळटा वय मू. संवसारी लोकांक मेळटा गी, आत्मीक देणी संवसारी लोकांक देव दिता गी. ताजी भिरांत धरलेल्यांक, ताच्या मोगाच्या भुरग्यांक मात्र तो दिता, सगळ्यांक दिना. आनी देव भिरांत म्हणल्यार कितें? मनीस फाटल्यान एकच मुखल्यान एकच, ही देव भिरांत. मुखल्यान म्हज्या विशयान एंड्रू बरो प्रेज ब्रदर म्हणचे, आनी फाटल्यान आनी एक उलयतलो, ही देव भिरांत न्हय. एक जिबेची मनशां पळय ती देव भिरांतीची मनशां. कितले जिबेची मनशांक कितले जिबो आहात? सोरपाक 2 हात. पळयलां तुमी? सोरपाक 2 जिबो आहात. देखूनच जेजून पारिजेवंक आनी शास्त्र्यांक कितें म्हणलें? हत्त आग्याच्या पिलांनो तुमी खोटे जावन तुमी बरे कशें उलयतले आतां म्हणलें. कितें म्हणलें? हत्त आग्याच्या पिलांनो तुमी पयलेतान खोटे देखून तुमच्या लागीं कशें बरें उलोवंक जाय ती म्हणा लागलो. आजी फादर जेरीन आमकां सांगलें, जैत्या पारिजेवाचें मन कितें जालें? कोणाची उतरां आयकून दुखलें? म्हजी आनी फादर जेरीची न्हय, बाबा स्टॅनाची उतरां आयकून न्हय. तुमकां खंय आमची उतरां आयकून दुखतात जावंक पुरो. तांकां कोणाची उतरां आयकून दुखलें? तुमकां खंय जेजूची उतरां म्हण आयकून दुखता गी? ना मू. बाबान सांगलां न्ही की आमी उतरां आयकतना कशें आसूंक जाय? संतोश न्ही गे, संतोशांत आसूंक जाय जेजूचें उतरां आयकतना. तुमी हांवें एक हिंदी शायरी म्हणल्यार करता थांब, कवी ताजी एक हांवें ते कविते आयकल्ले. तो म्हणटा, मैं हंसता हूँ आस पास के आंसू समेट कर, वो क्या हंसेंगे जिनको रोना पता नहीं है म्हणटा तो. मैं कैसा हंसता हूँ? मैं हंसता हूँ आस पास के आंसुओं को समेट कर, वो क्या खास हंसेंगे जिनको रोना पता नहीं है म्हणून. निजाय की हास्यें कोणें कळीत आसा की तुमकां? कोणाक हेरांचें दूख कळीत आसा पळया तो मात्र हसता. तुका हेरांचें दूख कळीत ना जाल्यार तुका तुज्या लागीं हांसूंक नाल्यार देव गोडात मागीर. कोणाक हेरांचें दूख कश्ट विघ्न अनवरां कळीत आसा ताका मात्र हांसूंक येतात. देखून पयशे पाड न्हय, पयशे पाड केन्नाय न्हय. तुज्या लागीं आसात पयशे आनी एकल्याच्या मुस्कारार ते हांसो हाडयतात जाल्यार तसले पयशे देवाक वरेक मानवतात खंय. तुज्या लागीं ग्रेस्त काय आसा, ती ग्रेस्त काय हेरांच्या मुस्कारार हांसो हाडयता जाल्यार ती ग्रेस्त काय कोणा मानवता? आतां तुमी हांगा इतल्या बरें बसल्यात वय मू, इतल्या बरो जागो हॉल आसा वय मू, आसा की ना? इतल्या लाखांच्या लोकांनी हांगा देवाचें आयकून बरें जालें मुखारी जातलें वय मू. हाका पुरा कारण कोण? कोण कारण हें सगळें जावंक? 2 कारण आसात. एक देव आनी एक फादर जेरी. देवाची कृपा, फादर जेरी तांचो वावर, हे दोनी सांगाता मेळटना तुका आनी म्हाका आशिर्वाद आनी बेसाव मोगाळ बाबा भयण्या. डावट आसा गी? ताज्या उपरांत तुमचोय सगळ्यांचो हात ना गी? आसा, आमी सगळीं आसा. देवाची कृपा आनी आमच्या सगळ्यांचो वावर म्हणयत ह्या वरवीं सगळें बरें जाता. हर एकल्यांक आत्मीक देणी जोड घेवंक वाट वयगी न्हय. आत्मीक देणी जोड घेवंक आत्मीक दोळ्यांची दिश्ट तुज्या आनी म्हणजे उक्ती जावंक मोगाळ बाबा भयण्यानो. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना आमी संवसाराक कुरडे जाता ते दाळ आमची आत्मीक दिश्ट कितें जाता? सांपाल सांगता न्ही आतां म्हाका संवसारी लोक गैरें दिसता म्हणटा. निजा की ताका कुडीची दिश्ट आसली पूण संवसार ताका कशें दिसतलो? गैरें दिसता म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ताका संवसाराचें ताणें कितें केलें? पुरा कुशीन करना येयल्लें वय मू. आतां स्वामी बापाच्या उजव्याक बसलो म्हाका दिसता म्हणटा. कितें दिसता म्हणटा? स्वामी जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसलो दिसता. तुका केदळा दिसता? संवसार हें पुरा गैरें जाताना मोगाळ भावडीनो क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसलो दिसता.
शेकेला आनी डॉलरां पळयतना दिसना. शेकेलां पळयतना डॉलरां पळयतना क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसल्लो तुका आनी म्हाका दिसतना संवसार गैरें गैरें जालो जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका दिसता. कश्ट आमकां जायगी नाका, जायगी नाका. पळया कश्ट जाय खंय, कश्ट इल्लेशे भारी गरजेचे. जाकोबाचें पत्र वचवर 1:12 उलयता. भारतीय मेवा बरे आमचे एक बडे कुड्डे जावचे भारी कश्ट गरज आमी. जेम चॅप्टर 1:12 ऐका. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सई. ताची वरवणी सतस आपलो मोग करतल्यांक देवान भासयलो जिवीत असो मुकुट तो जोडतलो. जाकोबाक बरें गोत्त आसलें मनीस सुखाच्या वेळार थीर रावना म्हणून. केदळा आतां तुमी पळया केरळाची एक लॉटरी आसा न्ही करोडपती. तुमकां उठली जाल्यार मागीर तुमी आसा ती पळया. सम्या अर्घा दिता लॉटरी उठली न्ही म्हणून अर्घा दिवन सम्याक मागीर पाटी आमी संवसाराक. देखून जाकोब बलयता कश्ट आसल्या वेळार थीर रावता तो मनीस बागी खंय. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां आदां येव कायन आबेल बरी संतोशांत आसलेली वय मू, बरें आसलें कुटां मय मू. देव डेली येवन विजीट दितलो. तुमी आतां सांगलें आयकतात पूण तशें की ताज्या कुटुंबान तशें की देव डेली येवन कितें करतलो विजीट दिवन उलोवन वयतलो वय मू. तांच्या कुटुंबांत कश्ट येवंक कारण कितें. काल सांगलें फादर जेरीन देवा लागीं केदळा तांचो संबंद तुटलो. कुटुंबांत एकामेकाक कितें जालें कश्ट आयली, विघ्न आयली, अनवर आयली, एकामेकाक दुरसोंक सुरू केलें. आदांक विचारलें कोणाचें नांव घालें, येवेचें नांव घालें. येवेक विचारलें कोणाचें नांव घालें. सरपान पाटी पळयतना कोणी ना देखून ओगे रावलो. सांगोंक कोणी नात. मागीर जेन्ना आमी देवातान पयस सरता मोगाळ भाव भयणीनो तो जावन आसा कश्टांचो आरंभ. जेन्ना देव आमचे लागीं उलोवचें बंद करता आमी देवाक आयकोवचें बंद करता तो जावन आसा कश्टांचो आरंभ. पळया आदावन येवेन सांगल्या बरें केलें, सैतानान सरपान सांगल्या बरें केलें, पुरा केलें, कश्ट आयले, विघ्न अनवार आयलें. पूण ह्या कश्टांच्या वेळार तो विणगो जाला म्हण ताका कळीत जालें. पूण देवान ताचो हात सोडला म्हण ताका कळीत जावना. आपूण विणगो आसा म्हण ताका कळीत जाला, देवान ताचो हात सोडला म्हण ताका कळीतच जावना. जेजू क्रिस्ताकी सैतानान कश्ट हाडूं ना ती, ताकाय विणगे करूंक ना गी. पूण ताका विणगे आसलें खबर जावना. देवान म्हज्या कित्याक सांडलां बापा तुवें म्हाका कित्याक म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय. ताका कुडीचें विणगेपण दिसोना. मोगाळ भावणीनो देवान सांडलें ताका कळीत जालें. आदां कळीत जावना. कोण देवातान पयस वयता ताका ताजे कश्ट कळटात. रीण आसा, लोन आसा, पिडा आसा हें मात्र कळटा. देवा लागीं संबंद चुकला म्हूण कळना. जेजूक हें कळ्ळें थोड्या एका घडये खातीर सगळ्या संवसाराची पातकां हांवें घेतल्या खातीर म्हज्या देवान म्हाका सांडला म्हणून एक घडी ताका कळीत जालें. एक कश्ट मोगाळ बाबडीनो येतात जाल्यार आमकां ती सोंसची कृपा दिता गी दिना. देव दिता गी दिना. उडोले आमी आयकलां न्ही गी, आयको ना गी. रडो रडोन येतेली दुका गळोन पूण हांव सरस्पर तांकां बुजयतलो म्हणटा मोगाळ बाबडीन. आमी ते म्हणटा न्ही कश्ट आमचेर तुजेर देसांव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो. आतां तुमचे मदें थोडी आसूंक पुरो अशी हांगा येवंक तिकेटीक पयशे नातिल्ले आसूंक पुरो भिये नाकात. थोडो टायम तुमी थीर रावा. जायत्यांची तिकेट तुमी मागीर काडटल्यात. थोडी पेट्रोलाक काराक पेट्रोलाक न्ही काराक पेट्रोल डिझेल घालूंक पयशे नात जावंक पुरो. जायत्यांच्या गाडयांक तुमी पेट्रोल डिझेल घालतल्यात. त्या कश्टान थीर रावा. एक कश्ट आमच्या पातकां खातीर न्हय, एक कश्ट तूं विश्वासी वैगी न्हय गी म्हण पारखुंच्या खातीर. एक कश्ट आमच्या पातकां खातीर न्हय. देवान तुका न्ही म्हाका एक महान व्यक्ती करूंक न्हय, तूं विश्वास योग्य गी म्हणून पळोवंक जाय देवाक. कोण योग्य? विश्वास योग्य गी. कश्ट आयिल्ल्या वेळार तूं थीर रावताय जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो तुमी दाविदाक पळया, अब्राहमाक पळया, पेद्रूक पळया. कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते थीर रावले देखून तांकां देवान सांडलें गी, सोडलें गी ना. दावीद रे कश्टांच्या वेळार सरस्वरा चिडकोन आलो देखून चुकोन पळोवन एक पाताक केल्यार ते लेकाक धरलें गी देवान. म्हज्या माना संगडो म्हणलें, म्हाका मानवाल्लो म्हणलें. संवसाराची परिस्थिती देव जाणा. केदळ आमी चुकोन पडटा, कित्याक करता सगळें देवाक कळीत आसा. मनीस तुका कितें म्हणून दी, तुवें भिवची गरज. मनीस तुजो द्वेश करून दी, तुजी नेगेटिविटी भायर हाडून दी, तुका हेट करून दी. भिये नाका. ह्या कश्टान थीर राव, ताजेर दिश्ट घाल.
एक उगडास दवरा कितले कश्ट आयले रे देवाचे उतर आयकोंक येवचें ताची स्तुती आराधन करचें मागणें करचें बंद करिनाकात. ओ कित्याक म्हाका कश्ट आयले देवान म्हाका अशें दिलें म्हणा नाकात. आमची परीक्षा जाता की जायना जाता. इल्लीशी आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता विश्वासी गी म्हणून परीक्षा जाता मागीर देव भरून ओमतोच्या मापान तुका आनी म्हाका दिता की दिना. तुमकां दिलां की दिवना म्हाका दिलां. म्हज्या कश्टांच्या वेळार हांव धड रावलां थीर रावलां. दुस्मनान कितले म्हजेर विघ्नांवर हाडल्यार हांव हालो ना धलो ना. आमी हालोंक धलो मागणें सोडूंक नजो म्हणटा. मार्क सवांजेल वर्सार 11-17 ओळ ऐका. मार्क चॅप्टर 11:17 ऐका. हे मागण्याच्या घरांत मागणें बंद करनाकात म्हणटा कश्ट आयल्यार. मार्क 11:17 उपरांत लोकांक शिकोवन दिवन तो म्हणालो जेजू कितें दितलो लोकांक. आमचे लागीं कितें आसा पळय तें मात्र आमी दिवेत लोकांक वय की न्हय. म्हजे लागीं जाणवाय आसा जाल्यार तुमकां जाणवाय दिवेत. म्हाका सता उगडापी जाल्यार तुमकां सता उगडापी करियेत. म्हजे लागीं मोसोर जाल्यार तुमकां हांव कितें दिता. म्हजे लागीं राग आयला हांव तुमकां कितें दिता. म्हाका लॉटरी उठल्यार आमच्या लागीं कितें आसा तें मात्र आमी दिवेत. जेजू लागीं शिकवण आसली तो शिकवण दितलो मोगाळ भाव भयणांनो. पळया जेजू लागीं दिश्ट आसली तो दिश्ट दितलो वय मू. जेजू लागीं जाणवाय आसली तो जाणवाय दितलो वय मू. जेजू लागीं भरपूर खाण जेवण आसलें दितलो वय मू. तुज्या लागीं नातलें तुवें दिवंक जाता गी. आतां हांगा ह्या आल्तारेर हांव उबो आसा म्हज्या लागीं कितें आसा तें तुमकां मेळटा. हांवें हाज्या पयलें सांगलां म्हाका कोणें जोक सांगल्यार हांव तो पोटा भितर दवरना काय सांगता म्हणून वय मू. म्हाका दवर घेवची संवयच ना पयलें तो. कितेंय जावं तें भायर गेलीची सोडीची दवर घेवन वचो म्हाका ती एक संवयच ना. जेजू पळया ताका लोकांक कितें दितलो शिकवण दितलो. आनी म्हजें घर सोमेस्त परसांक मागण्याचें घर म्हूण आपयतले. मोगाळ भावभयणीनो पाटली हांगा वस्त्रेतेर जाली गेल्या त्या म्हयन्याचे 34 जाणां आसली त्या रेपेरींत. एक तरणाटो भाव तो म्हणटा ब्रदर 7 गडेन हांवें वस्त्रेतेर केला. पोट्टा ताबोर कल्याण पुरा कडेन 7 गडेन हांवें वस्त्रेतेर केला. जायत्या कडेन हांव गेलां जाल्यार ह्या प्रमाणे 7 वरां पर्यंत 14 वरां हांगा स्तुती आराधना आनी देवाचें उतर खंयसरी म्हाका रेतीर मंदिरांत मेळोना ब्रदर म्हणलें ताणें. कितलीं वरां 7 पर्यंत 14 वरां. हाच्या पयलें फादर जेरीनी सांगलां हांगा 14 वरां 100 शिकवण्यो. मोगाळ भाव भयणीनो एकच एक मिनीट हांगा तुमचो तो पाड विबाड जायनासलेल्या बरी हांगा आसा की ना त्या प्रमाणे. त्या भावान म्हाका सांगलें ब्रदर अशें म्हाका खंय गेल्यार जावना न्ही. जाय की मोगाळ भाव भयणीनो मागण्याचें घर म्हणटा तातूंत कितें आसूंक जाय. मागणें आसूंक जाय. देवाची वळख जावंक जाय. आजी फादर जेरीन सांगलें ह्या जाग कित्याक देवान विसता तो अस्कत जाल्यार तो देवाची वळख दिवंक. तुमची काळजां देवाच्या काळजाची ओडूंक ह्या जागाक विसला. कोणाची वळख दिवन श्रेश्ठ ह्या जाग जेजूची वळख दिवन. आज पळया मागण्याची घरां कितें करून दवरल्यांत मोगाळ भावा भयण. देवाक ह्या परा दुडवाची गरज आसा गी. तुवें मागण्या करच्या घरांत बिजनेस करना या लांब करना वारा पोवची गरज आसा गी. आज पळया पाद्रेबान सांगलें होडलो त्या भारती कुरड्या विशयांत वय मू. पळया कुरडो न्हिजाय की भीक मागतलो दोळ्यांक दिश्ट नासतना जेन्ना जेजून दिश्ट दिली ताका कुडीची न्ही आत्मीक दिश्ट कशी ताका मेळ्ळी पळया ती दिश्ट मेळटेर ताट्टें शेलो ताणें कितें केलें. आमी जाल्यार कितले पडल्यात पूण मेजून बसता आसले. ताट्ट्यांत आनी शेलांत कितें आसता ते पयशे आसतात. ताका पळया आत्मीक दिश्ट मेळिल्ली ताट्टें पयशे लेखी नासतना मेजी नासतना खण्ण उडयलो आनी कोणा फाटल्यान गेलो तो सोम्या फाटल्यान गेलो मोगाळ बाबडीनो. आनी देखून जेजू म्हणटा कितें म्हणटा मुखार मागण्याचें घर. म्हजें घर सोमेस्त परसांक मागण्याचें घर म्हूण आपयतले अशें पवित्र पुस्तके बरोवन आसा न्ही गे. पूण तुमी तें केलां सोरांचें भुंयार. वय येलाम घालतात वार आपयतात. कितें जाता तें मागण्याचें घर गी. मागीर दुकरांचो गोठो जाला. देखून पळया आतां इतलें सांगलें जेजून ताका कितें म्हणटात मुखार. हें आयकून प्रधान याजक आनी शास्त्री ताका कशें काबार करचो म्हणलें सोदनेर पडले. मनीस पळया पयले इल्लेशे खबरो करता इल्ले साडयो करता मागीर ताका केन्ना वायट करूंक पळयता. निमाणें खंयच्या की आयकना जाल्यार लास्ट प्लॅन कितें सुपारी दिवन सोडची. धरता बुडका मेरेक काण सोडया ताका पळया. पूण ओडोली फादर जेरीन सांगलां आयच्या वाचपांत सांगलां ताणें हर एक याजक अस्कत वय मू तेणें खाली लोकां खातीर बलिदानां भेटोवची न्ही आपणा खातीर ताणें भेटोवंक आसा. पळया हांगा जीव काडूंक भायर सरलात लोभ घालून घेवन कामां पळया. कित्याक तांचे बिजनेस
रावता. मुलकी थंयसर रेतीर वचनाकात म्हणून जायती आमकां आडयतात. थंय वचनाकात आयकनाकात. कारण कितें? तांचे बिजनेस कितें जाता? रावता. येलाम कितें जाता? रावता. वारा पंचे कितें जाता? रावता. पुरा रावता ना, पयशे रावले. आतां सांगल्यार आयकना, आका आमची भिरांती ताकाना. देखून आतां कितें करया ताका? काण सोडया. आनी ताका काडूंक भायर सरले आमकां सोडता ते. ना खंय पळय. ताकाच घरच्या मुखेल्याकच पुताकच लगड गाडया म्हणलेले. हेरांकी सोडिनात. सांग पावलूक बार्नाबासाक जेजू क्रिस्ताच्या आपोस्तलांक कितें जालां, कितें घडलां तुमी जाणात की? ते बरे तांचे मोर्न पेटयेंत न्हिदोन कवार घालन दोगडो ससना दोशो मागला की तांकां कशे कशे गेल्यात. बरो दवो तुवा लगन सासना चवीश कोणीय मेळोनात मागोवंक. अशें मागोवंक कोणाची कुडी मेळोनात. एक घडीत पळया सांपल आमच्या मुखार दवरता. धर्मताची कृत्यां अवस्वर 16-22 वळयका. जेजू क्रिस्ताकच लगड काडूंक आयिल्ले ताज्या शिसांक ताज्या सेवकांक सोडतात गे मोगाळ भाव भयणानो. Act 16:22 ऐका. लोक ही सांगाता मेळून तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो. कितें करी लागले? लोक सगळे सांगाता म्हणून बरें देवाची उतर दिली. सुवार्ता प्रगट केले म्हणून फुलांचो हार घेवन आयले. वय मू तुमी आमचेर गुन्यांव मांडटात की ना? वय मोडोली पादोजी दिसलो ना पादर आमी आसा भिये नाकात. सांगले न्ही मगे सासांव पुटल्या बरें पटा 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 पुट्टात पूण ताजे सांगत आसल्यार बेसांव म्हणून. केदळा पुट्टात म्हूण कळीत ना म्हणून. देखून वो जागो आसा पळया उज्याच्या इंगळ्याचेर उबे रावल्या बरी हांगा. उज्याच्या इंगळ्यांचेर रावल्या बरी. उलोप उलोप उजो हांगात. फुलांचे तुरे पडनात. फुलांचे तुरे पडनात. हार पडनात. निंदा अपमान मोगाळ भाव भयणीनो कश्ट विघ्न दूख घेवन ह्या जाग्यार उबे रावंक आसा. थोड्यांक आयकतल्यांक बरें दिसूंक पुरो. बारी बरें गॅन्टर बद्दल कसो उलयता पळय. फादोजेरी कशें सांगतात पळय. अशें बगोवंक पुरो. पूण कितें राखोन आसा पळया. क्रिस्ताकी तेंचं राखोन आसलें. शिसांकी तेंचं राखोन आसलें. तूं आनी हांव खरे सोम्याचे सेवक जाल्यार आमकां हेंच राखोन आसतलें. कितें राखोन आसतलें? थोडी सांगतात न्ही आमकां 1-2 बुजवण्याची उतरां दिजे न्ही गी आमकां इल्लें बक्षिजे न्ही गी आमकां इल्लें माफ करीजे न्ही गी. मोगाळ बरें हें आशोवन रावा नाकात. हे आमच्या सोम्याच्या सेवकांक न्हय. क्रिस्ताच्या सेवकांक हे ना. आनी मुखार तितलेंच न्हय पुरा घालतात तांच्या माथ्यार न्हय. मुखार कितें करतात? अधिकाऱ्यांनी पावलाची आणि सिलासाची आंग वस्तुरा पिंसून काडयली. वस्तुरा पिसचो अर्थ कितें सांगा न्ही. तांची मर्याद खडची अवमान्याद मान. कोणाची वस्तुरा सोडल्यात? सोम्यांची वस्तुरा सोडल्यांत गी ताजी सोडल्यांत गी. पळया सुवार्ता प्रकट करतानाच देवाचे उतर दिवन आसतानाच क्रिस्ताची वळख दिता दितानाच मोद्या येवन वस्तुरा पिंजून मोगाळ भाव भयणीनो हें परत जावंक आसा. एका परत तयार असल्यार मात्र मुखार सरा. उडोली फादोजेरीन सांगलां सगळ्यांनी सुवार्ता आयकूंक घेवचें न्ही. सत आयकोवचें धैर्य कोणाक आसा ताणें मात्र येयची. कोण येयची? सत आयकोवचें धैर्य कोणाक आसा ताणें मात्र येयची. कित्याक म्हळ्यार सुवार्ता प्रगट केल्ल्या वरी तुका आनी म्हाका सुटका ना. सत प्रगट जाल्ल्या वरी तुका आनी म्हाका सुटका मेळटा. आमी देवाच्या मनशांनी सत प्रगट करूंक सत सांगूंक भिवचें न्हय. तो तूं सत प्रगट करतना सताचो आत्मा तुजे सांगात आसा की ना? लोक विरोधी वय संसार विरोधी वय पूण सताचो आत्मा तुका आनी म्हाका. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या नितीच्या सुर्या. पळया तुमी जायत्या फावटी आयकलां देवाचे उतार. आमकां अशें ह्या नमान घाय जाताना ह्या प्रकार घाय जाताना देव घाय बांदता देव घाय बरें करता म्हण तुमी आयकलां वय मू वय की न्हय? देव घाय करता म्हण खंय म्हणे आयकलां गे तुमी? देव घाय बरें करता म्हणून आमी जायत्या फावटी आयकलां. पिड्या गुण करता म्हणून जायत्या फावटी आमी आयकलां. आशिर्वाद घालता म्हणून जायत्या फावटी आमी आयकलां. पूण देव घाय करता म्हणून तुमी आयकलां गी? एक फावटी आमी आत्मीक जिणेक कुरडे जावन संवसारीक जिणेक आमचे दोळे उक्ते जाताना देव आमकां घाय करता म्हणटा. केदळा करता? संवसारीक जिणेक दोळे उक्ते आसात. आत्मीक जिणेक तूं कितें जालाय? कुरडो जालाय. त्या वेळार देव तुका आनी म्हाका एक घाय करता म्हणटा. जब बुक अवस्वर 5:19 वळयका. जोब 18 वास बाय 18 वास. कारण
तो घाय करता पूण ते घाई करचो कोणे करचो घाई सरेस्पर घाई करता मात नाही तो घाई कितें करता मागीर बांदता डॉक्टर सर्जरी करता वय मू चिरता गे चिरी ना पोट मागीर बांदचें कोणें शिवचें कोणें ताणेंच देवी यांचं काम करता पयलें घाई करता केदाला घाई करता तूं आत्मीक जिणेक कुरडो जाताय संवसारी जिणेक संपूर्ण तुजे दोळे उक्ते जातना तो एक कितें करता घाई तुका करता मागीर चूक वळखून तुका देवाक आयकून तुजी वाट बदलितना मन बदलितना तो घाई कितें करता पळया आमी आमची भुरगीं आसात वय मू आमच्या भुरग्यांक आमी घाई करता गी केल्ले बांदता निजाय आमी बांदता वय मू घाई तेंचे बांदता वय मू पूण एक एक पडी ती चुकोवन पडल्यार चुकी केल्यार घाई करता गी ना आहा बेल्ट घेवन या सरनी गुंठो घेवन या आनी कितें देवाचे उदारे म्हणटा न्ही तुज्या पुताक बेतान मारल्यार तो मरना ताजो आत्मो तूं कितें करतले पाताळांतलो भुरग्याक कशें मारीचे बेल्टान सुरी घेवन मार सॉरी बेतान सुरी घेवन मारचें न्ही सुरी घेवन मारला कितें जाता तो आमी एक एक पटी आमच्या भुरग्यांक घाई करता हांगा आनी आसा एक पटी ताका हांवें अशें मारलें आतां हांगा फ्रॅक्चर बोट अशी गोवन गेल्ली गॅसा लागीं 2 बोटां हांगा सुजोवन गेल्ली आतां न्ही ल्हान भुरगीं आसतना घाई केल्लो कित्याक घाई करीचे देवी घाई करता आनी कर्ण सोडता मात नाही तो घाई कितें करता बरें करता बांदता आमी चुकोवन गेल्ल्या वेळार वाट चुकल्ल्या वेळार मोगाळ बाबडीन बांदता कसो सेवका मुखांतर उतरा मुखांत फादर जेरी मुखांतर कितले घाई बांदले की बांदूना बाबा स्टॅनी मुखांतर उलोवन कितले घाई बांदले की बांदूनात तो बांदता गेल्या त्या हप्त्यांत बॉम्बेतून एका भयणीचे म्हाका फोन आयले ती येतलो पर्यंत हांगा रेतेरेक येवना कोण हांगा येवन रेतेर करना देवाचें उतर आयकून देवाक वळखून गेल्यांत तांणी तांकां तिका तें लिंक धाडलें खंय ती म्हजे लागीं उलयली ब्रदर सुमार तेमतावन फादर जेरीन आनी तुमी दिवचें तें देवाचें उतर हांव आयकून आसा भारी बरें जाता आयकून मस्त म्हाका शांती समाधान मेळ्ळा कुटुंबान शांती समाधान मेळ्ळा वेळ मेळ्ळ्यार हांव येता उपरांत उलोवन म्हणा लागली हांव बऱ्या एका कंपनींत कामार आसा आनी कितें की म्हटल्यार 30 आनी 5 वर्सां जालीं म्हाका सारकी सैरीक येवना आनी काजार जावना म्हणा लागली ते दळ हांवें म्हटलें हाज्या परस वर्ती बरी खबर आनी कितें आसा बाये पळया जाल्ली पळय अवस्था पळया हांवें तिका म्हणलें बाई हाज्या परस वर्ती बरी खबर आनी कितें आसा जातलें देव घाई करता खंय बरो करता की करिना बरो करता पळया आदांवचें एक आजार जावं नासलें वगो न्हिदो नासलो वय मू ताका चेडूसोंची खत आसली न्हिदिल्ल्या कडेन कितें केलें देवान कितली बोर काडली हें थोड्यांक गोत्तू ना थोडे चिंता 4-5 काडलात म्हणून कितली काडली एकच काडली आनी न्हिदून आसल्या लगींच देव खुद्द घेवन येयलो घे रे 1000 जाय रे म्हणून वय मू तो सोदून गेलाय सैरीक दादल्यान केन्नाय सोदून वयची गरज ना देव खुद्द घेवन येता हांवें तिका म्हटलें तुका एक दीस देव कोणा लागीं आपोवन व्हरतलो भियेनाका हांवें सांगलें न्ही गे एक फावटी आमचो डॉक्टर अब्दुल कलाम न्ही गे आतां तो अंतरला तो हैदराबाद एअरपोर्टान देंवतानाच IITची भुरगीं थंय सायन्साची भुरगीं ताका स्वागत करूंक आसली एअरपोर्टानूच एका चेडवान ताका विचारलें सर आपने अभी तक शादी नहीं किया 70 वर्सां वयर जाल्ली ताची आपने अभी तक शादी नहीं किया इसका क्या काले म्हणटात राज क्या है सर म्हणटाना इसके बारे में सोचने के लिए मेरे को टाइम ही नहीं मिला ह्या विशयान चिंतूंक म्हाका येदो पर्यंत वेळच आमकांय मेळनासलो जाल्यार कितल्या बरें आसते न्ही ताजो टायम मिजायला खातीरच दिलो घरा मिजायला डोंगूड आसतना पुरा मिजायला खातीर जाल्ले खंय सुखांत आसात म्हाका सांगा त्या भयणीक हांवें सांगलें मोगळ भयणी भियेनाका जाका तूं आयकाताय पळय तो सगळी तुजी बंदोबस्त करता तूं आयकून राव एक फावटी गोबायलेची लढाई लूट घरा पडली पाद्राबा लागीं गेले केस पाद्राबा गेली निमाणे मागीर पाद्राबान गे आसचो पाद्राबा लागीं गेली पाद्राबान विचारलें कितें रे कितें जालें रे घरा मारता फादर म्हाका डेली बायल तूं मारता न्ही हांव मारिना ती म्हाका मारता डेली मागीर पाद्राबान बायलेक समजयलें आनी म्हळें खंय बाये कळीत आसा मग तुका बायबल वाचताय की वय फादर बायबल वाचता सारा आनी अब्राम आसतली कळीत आसा की वय सारा कितें म्हणटली तिच्या घोवाक अब्रामाक धनिया म्हणटली वय मू तूं कित्याक धनिया म्हणा नाय
फादर सांगूंक धनिया म्हणूंक म्हाका मोहन आसा पूण हो लायक ना म्हणूंक राती 12 वरां येयल्याक तुमी धनी म्हणटात की पुल्ले एक बाटली पियोन येयला तुमी धनी म्हणटात की सांगा न्ही धनी कोणाक अब्राहम कसो आसलो ताजी जिणी कशी आसली अब्राहमाचो भावार्थ अब्राहम असो आसलो की कालच्या शिकवण देवें सांगलें सर्पदेवदार देव खेदाळारी ताची वळख दितना देवाची वळख दिता देवाचें नांव पयलें दवरनातलो अब्राहमाक तो पयलें दवरतलो कितें म्हणटलो हांव देव अब्राहमाचो मागीर तो सांगतलो हांव सर्पदेवदार देव म्हणून अब्राहम असो ताजे लागीं जियेलो मोगाळ बाबा इतल्या भावार्थान इतल्या मोगान जेजू क्रिस्ताच्या वंशावळीन तुमी आयकोना की पयलो उल्लेख कोणाचो आसा मॅथ्यू आतां वाचचें नाका माथ्या वचपाची एक संत अब्राहमांची मागीर हांगा देवाचो उल्लेख पयलो देव अब्राहमा मुखार दवरता या तुमी ग्रेस्त मनशाची आनी लाजाराची वापर आयकला वय मू ग्रेस्त मनीस आनी लाजाराची लाजार वचून कोणाच्या मांडयेर बसता देवाच्या न्ही अब्राहम मुखार आसा देवाच्या की तूं भावार्थान जियेतना ताज्या मोगान जियेतना मोगाळ भावा भयणी तुका देव ताज्या प्रसमुखार दवरता तो पाटी रावता पळया कित्याक आमकां थोड्यांक घाय जाल्यात गी म्हणल्यार आमी आत्मीक जिणयेंतावन भायर गेला देखून घाय करीचें पडटा एक एका तरणाट्याक विचारलें खंय ग्रेस्त मनीस आनी लाजार आसलो वय मू ग्रेस्त मनीस खंय गेलो पाताळाक गेलो आनी लाजार खंय गेलो अब्राहमाच्या गोपान गेलो तुका कितें जावंक जाय गी म्हणटाना तरणाट्यान म्हणलें खंय संवसारांत आसतना ग्रेस्त जावंक जाय वयर वयतर दुबळो जावंक जाय म्हणून संवसारांत आनी वयर वयताना कोणाच्या मांडयेर सीदा आमी थोडे तशें आसूंक बरो हांगा दीस होमया मागीर कोण आसा देव कितें करता घाई वास बेत ते परत्यान वास उतार कारण तो घाई करता पूण ते बांदता तुमी बेश्टें जाल्यार देवाचे उतार दितले शिकोणदारांक सेवकाक तुमी दुरसातात घाई कोण करता तस्स करता पळया निजायक बेजार पावनाका ते केन्ना एक मनशाक कश्ट आयल्यात पळया त्या वेळार ताची हर एक चुकी दाखोवन दिजे खंय तुवें अशें केल्लें तुवें तशें केल्लें तुवें अशें केल्लें तुवें तशें केल्लें एकच त्या वेळार तो मान बदलून देवा सांगता पाटी येता खंय एकच तो देवाक सोडून पयस वता खंय त्याच वेळार केदळा देवान तुका वार केला त्याच वेळार ताजे हर एक चुकी दाखोवन दिजे खंय एक खरो सेवक म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताका कितें चुकी आसत पळय दाखोवन दिता आनी सारकें करता हें देवाचें काम हेंच देवाच्या खऱ्या सेवकाचें काम हेंच अळे देवानच तुका घाई केला तुजें मन बदली देवा थंय पाटये आनी देवच तो घाई बरें करता म्हूण एका खऱ्या सेवकान सांगाची बदलाक यो हांव तुका शांती दिता हांव तुका समाधान दिता तुज्या माथ्यार हात दवरता ना कांय जायना देवाची पुर्विली इस्रायल परजा 70 वर्सां गुलामपणांत आशिल्ली बाबिलोनांत कितलीं वर्सां आशिल्ली 70 वर्सां कित्याक आशिल्ली म्हळ्यार 70 वर्सां तांणी साब्बात पाळून 70 वर्सां ती देवाक विरोध आशिल्ली देवान सांगलें साब्बाताचो दीस पाळी जी ती भुंय तुमी कितें करूंक नजो वसोंक नजो बेळें करूंक नजो म्हणलें देवाक विरोध रावून 70 वर्सां ती विरोध रावली उपरांत 70 वर्सां ताका गुलामपणांत गेलें जेन्ना तूं आनी हांव मोगाळ भावा भयणीनो देवाच्या उतरां विरोध वेता थंय तुका आनी म्हाका तो घाय जावंक सुरू जाता देवच म्हणटा आतां पळया जॉबान सरस्परा देवान जॉबाक घाय केल्लो वय मू आतां 2 रितीर देव तुका आनी म्हाका घाय करता एक रितीन कितें गे म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो भावार्थ पारकूंक ह्या भावार्थाची परीक्षा जावंक वय मू जॉबाक घाय कित्याक केलो ताच्या भावार्थाची परीक्षा जावंक आतां ताजे तितलो भावार्थ आमकां आसा गी खंडीत ना वय मू आनी एक घाय तो करता तुजे आनी म्हजे चुकी तिदवून आमी पाटी येवंक तर तुका आनी म्हाका घाय कित्याक करता तो तुजे आनी म्हजे आमचे चुकी वळखून तिदवून आमी कितें करीची आमी पाटी येवंक आसा जेजून मरये कितें म्हटलें तिच्या जेजूच्या पांयां बेला बसोवन उतार आयकूनच्या मरये कितें म्हटलें जेजून बरो वांटो तुवें बसले लागीं मेळुल्लो गे विंचून काडुल्लो हें मतीन दवरा तिका बसले लागीं बरो वांटो मेळो ना तिणें विंचून काडुल्लो तूं सोम्यांक विंचून काडताय जाल्यार तुका घाय जायना तूं आत्मीक जिणी विंचून काडताय तुका घाय जायना हें समजून घेया मरयेक बसले लागीं जेजून हाण दिवना वांटो तिणें जावन विंचून काडलेलो आयकोनचो वांटो देखून घाय जालो मारताक मरये केदळारी घाय जावना घरांत मरण जालें लाजार अंतरलो मरयेक भिरांत आसली की
सोदून गेल्ली कोण जेजूक? मार्ता सोदून गेल्ली. मोरी सोदून वचोना, ती शांत रितीन जेजू जेजू त्या मरणा लागीं ती शांत रितीन बसून आसली. भिजूट जाल्ली कोण? मार्ता. सौम्या तूं खंय आसाय? तूं आसलोय जाल्यार. पळय आनी कशें उडास आसा तुमकां. ते तुमकां कित्याक तुमी लक्ती करगिनात? हांव सौम्या सांगता आसल्यार म्हाका खंत म्हाका बेजाराय. कोणी मेल्यार म्हाका दूख. आतां पळया, पयलें कितें करता? घाई करता. तुवें देवाचें तर आयकून समजून घेवन मन बदलून तूं ताजे लागीं फाटीं आयले जाल्यार तो घाई कितें करता? गूण करता, बांदता. वय मू घाई केल्यार येता आयकनाय, घाई केल्यार समजनाय, मन बदली नाय, जिणी बदली नाय जाल्यार घाई तो गूण करिना. नेक्स्ट स्टेप पळया कितें म्हणून. जब असो बूक अवस्वर 30 आणि 3 वोळ 19 आणि 20 ऐका. तूं वाट बदली नाय, मन बदली नाय, या सारक्या वाट्यार या नाही जाल्यार कितें जाता? जॉब 33 वर्स 19 आणि 20 आयकोवया. तो खाटीर न्हिदोन आसतना कठीण दुखी वरवीं आनी सांद्यांचे पोडापोडी वरवीं शिक्षा भोगून ताचे सुद्राप जातले. असलो अनुभव तुमकां कोणाक की म्हणी जाला की? बेड्डार बेडरिडन, बेड्डार न्हिदल्ले, कूस परतूंक जायना, जायत्यांक आसा वय मू. पळया, घडी घडी तुका लागता, घडी घडी तूं पडताय, गाडी लागता, स्कूटी लागता, कार लागता जाल्यार तुजी वाट कितें इल्ली कितें करीचें तुवें? सारकें ना. देव तुका सिग्नलां दिते आसता, सिग्नलां दिते आसता. तुवें चिंती जेय, सारक्या वाट्यार येयजेय. ह्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो, ल्हान घाई करता. तुवें वाट बदलिल्यार तो कितें करता? गूण करता. ना जाल्यार कितें जाता? मागीर गूण जायनासतना मारेकार तें जावन खंय आसता आतां? बेड्डार. वय मू पळया, थोड्यांक आतां ह्या दिसांनी काले आसा तें जळार चपता, कितें म्हणटा ताका? डेंगू. डेंगू. वय मू डेंगू सगळ्यांक येता गी. थोड्यांक हांवें विचारलें, डेंगू आयिल्ल्यांक हांवें विचारलें. हांव बेंगलोर गेल्लें, बेंगलोर गेल्लो म्हणटात. वय मू आतां बेंगलोर लाखांनी लोक आसा. वय मू ते मातशें कच्च कशें वचून चाबले. पळय, एक आसा की ना कारण? लाखांनी लोक आसा. हे मातशार सोदून येवन आकाश चाबाचें जाल्यार हें खंय घेता आयलां, प्लॅनिंग आसा. आनी बेड्डार न्हिदल्या उपरांत मनीस कसो आसता? घमंडी गी, हंकारी गी. ताजें एटिट्यूड कशें आसता? घटमूट आसतना सोरो पियोन बायलेक मारता. वय मू आतां लिवार गेला, फुगला, बेड्डार पडला. आतां बायलेन हाडलो न्हीस पियाचे. वय मू उलोवंक उपाय आसा गी? उलयला बेड्डार उडोवन वयता थंय. कित्याक म्हळ्यार तुका उठोवंक जायना, भुगलाय. जायत्यांकी मोगाळ भावा भयणीनो, कित्याक असली परिस्थिती देव पयलें सांगता, समजयता, घाई करता. तूं आयकूंक तयार ना जाल्यार उपरांत तो न्हिदयता. आनी तुका शिक्षा दिवंक न्हय, तुजें सुद्राप करूंक खंय. कितें करूंक? तुजें सुद्राप शिरकोवन घालूंक न्हय, कश्ट दिवंक न्हय, तुका पाटी हाडूंक. पळया, तुजो आत्मो मागीर नाश जावच्या बदला कुडीक इल्ले कश्ट दिवन तो तुका सुदरावंक शकता. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार तूं सुदरना जाल्यार निमाणें कितें जालें? तुजो आत्मो कितें जातलो? नाश जातलो आत्मो. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आमी थोड्या फावटी देवाची उतर दिताना तुमची काळजायली धैर्यादीक जायची. कितें जायची? खंतीन बरोवचो. कित्याक देव म्हाका बेश्टयता, तिदविता, सारकी वाट दाखयता. पळया, तुमी विळाप असो बूक वाचला मू? विळाप म्हण एक बायबलांत बूक आसा. वय मू तो बूक बरयल्लो कोणें? जेरेमिया प्रवाद्यान. त्या जेरेमिया प्रवाद्यान विळापाच्या बुकांत एक उतार अशें बरयलां, जेरुजलेमा तुजो नाश जालो न्ही गी. कित्याक तुजो नाश जालो गी म्हळ्यार प्रवाद्यांनी पडकिरो प्रवाद केलो देखून तुजो नाश जालो म्हणटा जेरेमिया प्रवादी. प्रवाद करतल्यांनी उतार दितल्यांनी मोगाळ भावा भयणीनो, कशें आसा तशें दिजय. देव बेश्टयतना बेश्टयजय, देव तिदवितना तिदविजय, देव तुजी जिणी सारकी करतना सारकी करूंक आसा. ना जाल्यार असली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येता गी? येना. असली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येता. ही परिस्थिती तुका आनी म्हाका ओडोली फादर जेरीन सांगला तांच्या शिकवणेंत. उगडास आसा की तुमकां सांगिल्लें? जायत्यांकी काळार हांवें देवाचें उतार दिल्लें, पूण तांकां आज उगडास ना. पूण एक टायम येतलो तांकां उगडास येतलो म्हटलें. आयकलें गी? एक टायम येता. पळया, आतां फादर जेरी म्हळ्यार राग येता. वय मू बेड्डार न्हिदोन आसूं दी आनी आवय सांगूं दी फादर जेरी येता खरें. कुडले आपय मम्मे एक पटी माथ्यार हात दवरून दी. कित्याक म्हळ्यार पेंकाट नीट जायची.
खंयच्या ब्रदरा विरोध खंयच्या पाद्र्याबा विरोध तूं उलो नासले तो येता म्हळ्यार एक पटी येवन दी म्हाका उठाजी हांगात असली परिस्थिती देव हाडयता. देखून कालच्या शिकवणे दी ब्रदर विक्रमान सांगला, कोणी तुका तिदविता बेश्टयता देवान विंचून काडलेल्या मनशाच्या विरोध रावा नाका, ते स्वीकार कर म्हणून. दावीद रायाक सरस्वरा देवान विंचलो वय मू, ताणें दाखलो दिवन सांगलें. दावीद रायाक विंचलो जाल्यार साऊल राय ताच्या विरोध आसलो वय मू. दावीद राय ताका वायट करूंक वचना, कित्याक तो सरस्वराचो अभिशिक्त ताका हात लायना. देखून देव बेश्टयता तिदविता. निमाणे आमकां ही परिस्थिती येवच्या पयलें तुमी आतां बरी बसून आसात वय मू. म्हाका येवच्या हप्त्यांत ही खबर मेळची नाका तो भाव बेड्डार पडलो खंय, ही भयण बेड्डार पडली. ही खबर आयकोनच्या पयलें देव तुका आनी म्हाका तिदविता बेश्टयता. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आमची दिश्ट कोणाचे दवरीचे? बेड्डार पडल्या वेळार दिश्ट कोणा तें आसता. न्ही बेड्डांनी जाय की बेड्डार आसतना कोणी म्हणी येतात गी एप्पलां घेवन, कोणी म्हणी येतात गी केळीं घेवन. कसली एक आशा आसता न्ही. एक पडी बिरयानी हाडली जाल्यार कुंकडां मातशें केल्ल्यान तांकां बायले रांदून दितना ताका गाळी येटल्ल्यो पयल्यो. आतां येता गी म्हणटा दोळ्या वाटार पळय नासतात तें खंय येता. बगून दी केल्ली कर्मां आसूं दी. घरा सांगल्यार रे व्हर गो ना तेणें बगीचे ताका कळीत जाय बायल म्हणला कितें म्हणून. ही परिस्थिती हाडची कोणें? दिश्ट कोणाचेर दवरा? देवाचेर दिश्ट दवरा. आज दिश्ट देवाचेर ना. तुमी एक हजारा माटवान वचोनात गी चेडो चेडू एकामेका हार घालतात, करयामणी बदलितना दिश्ट कोणाचेर आसता? करयामणी बांदतना चेडवाक चेडो आनी चेडू एकामेका पळयतात, कॅमेरामॅनाक पळयतात. पळय कितें म्हणटा कॅमेरामॅन, इधर देखो इधर देखो. अशेंच कर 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 एकल्यान करयामणी बांदता सासूमाय बांदूंक सोडली खंय. हो काल कांय उलो ना मांव वांताल्यो पेटयल्यो खंय, धर्माक केस गेली म्हणून. बेड्डार न्हिदल्या कडेन दिश्ट कोणाचेर आसूं दी. कित्याक हांव सांगता एक म्हळ्यार थोड्यांक म्हळ्यार देव असली परिस्थिती हाडटा, बेड्डार न्हिदयता, प्यांक आट मोडयता जाल्यार थंय ताका केबल घालून बरी टीव्ही घालून दितात. पळय कितें पळय, टीव्ही पळय, पिक्चरां पळय, सिरियलां पळय. आतां ताका चिंतूंक वेळ आसा गी ना. देखून थोड्या मनशांक कश्टांची परिस्थिती हाडटाना ताका हात लावंक वचनाका, इल्लें कश्टांक सोडा. हांवें एका आसा तो भावांगा बसोवन एक भावा भशेन बाबा जायते तुका कश्ट अशें तशें म्हणटाना, ब्रदर म्हाका इल्लें सोडा कश्टांक नाजाल्यार म्हाका देवाची वळख जायना म्हणटा तो. ताणेंच म्हटलें इल्लें कश्टांक म्हाका सोडा, हांवें इल्लें चुकल्लें म्हाका मोतींत येवंक सोडा, कित्याक म्हळ्यार परत्यान सूख दिल्यार हांव तशें करिना म्हण. मोगाळ भावा भयणो, हें चिंताप तुका आनी म्हाका कश्टांच्या वेळार येवंक जाय. देव तुका आत्तां सूख दिता, आत्तां 1 करोड दिता, करोड घेवन तूं कितें करताय? मोतीन कितें आसा? पयलें फावंडेशन घालता न्ही नवें घर बांदूंक. देव तुका भलायकी दिता, भलायकी दिल्ल्या कडेन तूं कितें करता उपरांत? हे तुज्या आनी म्हजें चिंता पयल्या देवा कळीत आसा गी ना. हे तुजें बरें चिंताप आसल्यार देव तुका आनी म्हाका धराळ मापान दिता. बेड्डार काडूंक जाता की जायना ताका, पँकार सारकें करूंक जाता की जायना, बायलेन रांदून हाडचें नाका, तुका खुद्द रांदूंक तो बळ दिता की दिना. सगळें तो करता, सगळें ताका साध्य आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, सगळें तो करूंक शकता. मागीर मुखली वळवाच. ह्या वरवीं ताका खाणाचो कांटाळो येतलो. कितें हाडल्यार नाका, खाणाचो कांटाळो येतालो. पक्वाना लेगून तो तिरस्कार करतलो. पक्वाना लेगून तो तिरस्कार करतलो. कित्याक कोणें परिस्थिती हाडला? देवानच ताका परिस्थिती, ताका वळखुच्या खातीर, ताजे आत्मीक दोळे उक्ते करच्या खातीर, ताका आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर. मोगाळ भावा भयण्यानो, ताका सारकी ताजी वळख दिवच्या खातीर आज तुका आनी म्हाका आमकां ही परिस्थिती. एक एक पडी तुमी जाणात देव सगळ्या गांवांकच शिक्षा लायता की लायना? सगळ्या गांवांक. आतां सगळ्या गांवांक शिक्षा लायची, सगळो गांव सारको करीचे, सारक्या वाट्याक हाडीचे जाल्यार देव कितें करता तुमी जाणात की? तातूंत आयका जॉबाचो बूक अवस्वर 9:17 आनी 18 वास. जॉब 9:17 आनी 18 आयका. आतां सगळ्या गांवांक शहराक देशाचो देवा विरोध गेला, देव कितें करता त्या दाळा? एका वादळान तो म्हाका आपटिता, कारण नासता म्हजे घाय सडयता. कितें हाडयता? कितें हाडयता? काली फद जेरीन हांगा सांगला दानी हाडयला. आतां कसले वादळ येयला खंय? दानी दानी म्हळ्यार हेंच्या उल्लार दानी न्ही, तुळू दान गी. ओ तुमकां बरी वळख आहा.
हें कित्याक आयलां म्हणल्यार कालच्या शिकवण्यात फादर जेरी नाका जापी दिला. कालच्या शिकवण्यात तुमी आयकलां जाल्यार पळया, पावस केदळा येता, गरमी केदळा येता, मोडां केदळा जातात. हो काल जेजू कितें म्हणटा, ह्यो काळ तूं पुरो तुमकां कळीत आसा, पूण कपट्यानो तुमकां सडवण दिवचो काळ खंयचो म्हण तुमकां कळीत जावना. हांव आयिल्लो काळ तुमकां कळीत जावना. देवाची वळख दिवंक हांव आयलां, हो काळ तुमकां कळीत जावना म्हणटा जेजू त्या काळाच्या लोकांक. देखून मोगाळ बाबडे सगळें शहर या देश देवाक विरोध आसा जाल्यार तो असली वादळां हाडटा की हाडिना. हर एका वादळांक नांव कसलें दितात, विल्मा, मारिया न्ही, दाना. ओ दाना हाज्या पयलें पुरा कत्रिना, सत्रिना. पळया पुरा स्त्रियांची नांवां वाऱ्या वादळांक. दादल्यांक पुरा पर्वताची नांवां, ते हालानात. दादले केन्नाय हालानात, ते पर्वतच. पळया कोरोना आयिल्ले वय मू, कोणे चायनान हाडले की देवान हाडले? तुमी चिंतूंक पुरो, चायनांतल्यान कोरोना आयले न्ही, कोरोना सरेस्परात हाडून आयिल्ले मोगाळ भाव भयणीनो. कोरोना आयिल्ल्या वेळार पब्बां, डिस्को, बारां बंद जालां ती जावनात. कोणे करयल्ले? कोणे करयल्ले? लोकां खालतें केलां की कोरोना? खाली दुबळ्यांक मात्र आयिल्ले की करोडपतीक आयिल्ले? दुबळ्यांक मात्र येवना, करोडपतीक आयिल्ले. हांव करोडपती म्हणले मनीस पुरूक फोंड नासतना व्हडलो फोंड काडून जेसपींत घालें वय मू. हांकार आसा की घमंड आसा की त्या दाळा? काही ना. देखून ते चायनात हांव आयिल्ले न्ही, सरेस्परा देवान लोक कितें करूंक, गांविलो नितळ करूंक. लोकां केलें लोक खालतो जाला की जावना. बागील बंद करून पेट्यां बरी घरा आसलो की ना? पेटे खंय आसले? पेटे म्हणटाले खंय त्या वेळार? आमकां इतलीं वर्सां बंद करून दवरले न्ही तुमी, आतां तुमी भितर आनी आमी खंय? पेटे भायर, मनीस नाही. वय वय. परिस्थिती पळया कशी. देवाक सगळें कळीत आसा की ना? सगळें कळीत आसा. सरकार कितें म्हणटा, भिये नाकात आमी आसा. सरकारच भिवन बसला. सरकार लागीं दम आसलो की आनी एकलो तट्टी आनी देवे करून हो खुद्द भितर बसुल्लो. बडयात वाटले बडया, थोडे ह्या जागांनी बडयलात. हांवें पळयलां ह्या जागी वाटले धरून बसुल्ले. वाटली बडयल्या वेळार कोरोना वयताय. धाडलेलें कोणें? ताणेंच मेडिसन दिवची. तुमी पुरो इतले लायफ इन्शुरन्स, हेल्थ इन्शुरन्स त्या वेळार कामाक आयलां कितें? पॉलिशी हांगातात, पॉलिशी केल्ले फोंडांत गेले. पॉलिश्यो पूर आसात, कोणाकी पयशे कॅश करूंक जावनात. हेल्थ इन्शुरन्स, लायफ इन्शुरन्स, आनंद कला आनंद अळे जीवन आनंद कभी जिंदा रहेगा तू भी आनंद, मरने के बाद भी आनंद. वायनाडांत आनंद मेळ्ळो की पळोवंकूच मेळो ना आनंद. केदळा वळोवन गेले कळोवंकूच ना. पॉलिशी 25 लक्ष कोटी LIC लागीं गत जातले पयशे आसात खंय? कितले लक्ष कोटी? 25 लक्ष कोटी LIC लागीं गत आदार नातले पयशे आसात. ती सगळी फॅमिली समेत कार एक्सिडेंटांत गी, कोरोनांत गी, ह्या वायनाडा बरें पर्वत पडोवन गी ते मेले. पयशे कोणा लागीं आहात? तुम्ही तान भूक भुरग्यांच्या शिकाप आनी पोट मारून तुम्ही खंत बांदतात, ते पयशे तुमकां खावंक मेळनात. कोणीय तुमी हांगा केलां पळया, ते तुमकां खावंक मेळनात. ते कोण खाता? सांगा सांगा, केल्ली सांगा. गव्हर्मेंट खाता, LIC खाता, आनी तेच म्हणटात बिये नाकात आमी आसा. कोणी नातले त्या वेळार JCBन तुका बोंड काडून पडटना कोण आसले? कोणी नातले, कोणी नातले. देखून ओडोली भावान सांगलां तूं उलय, तुका उलोवंक उबें केलां म्हणटा देव. ती आयकोन दित, आयकनासतना रावून दित, हट्टी जावन दित, विद्रोही जावन दीत. तुवें उलयचें म्हणटा सरेस्पर. हांव उलयतां LIC केल्ल्यान असलीं वादळां येताना, असले वारे येताना, दाना येताना, विल्मा येताना, मारिया येताना, टॉर्नेडो येताना कितें करतले? खंयचे नाडो? टॉर्नेडो. खंयचो नाडो? ओडो बाजरा वचना खंयची सुरी? टॉर्नेडो. जीप धांपून घरा भितर बसाचे वय मोद्या दाळा. बसले की बसोनात. कोणे बसयलें? सरेस्परांत तुका आनी म्हाका बसयलां घरा भितर. बरें न्ही गी. कळ्ळें? बिजी शेड्यूल खंय थोडांचें. कसलें शेड्यूल? बिजी शेड्यूल. पुरसोत ना. आतां पुरसोत जाल्ली की ना? बेड्डार आसतना पुरसोत आसा की ना? वादळ येतना पुरसोत आसा की ना? जिबो कोणाचे बंद जाल्ले की जावनात? कांय आवाज ना, कोणाचो आवाज ना. न्हय तूं खुबे धरूंक गेल्ल्या कोरे सोडूं ना पुलिसांनी.
आमच्या गावात लोकां कांटाळो येवन पुरो निमाणे न्हंयत वचून खुबे म्हणी दर्या म्हणटा पोलिसाचे दांडे घेवन थंय वचून लावन डयलात परबुले आवला नीर कुल्ले रेगला बुडपुजी म्हणून निघाले कांच्याने आवड म्हणचे हांवें हांव खंय वचून रात दीस देवाचें उतर आयकोन हें उतार जाणा जावन नियाळ सोम्या म्हाका आणखी जाणवायक जोडूंक वेळ दिलाय म्हण सांगून त्याच वेळार म्हजी जाणवाय आणखी वाडल्ली सुमार त्या लॉकडावनांत उण्यान उणे 70-80 बूक हांवें शिकोवन आयकल्ली मात न्हय आयकोन हांवें बरोवन दवरल्यात वेळ आसलो गी ना वेळ आसलो देवान म्हाका कोरोना धाडूं ना ह्या म्हजे स्वास कांय म्हाका प्रॉब्लेम जावना खंयची भिरांत म्हाका नातल्ली खाली देवाच्या उतरांत सोम्याचे उतार आयकोन मोगाळ बाबडीनो तस्सो हांवें कोरोना काडला आतां म्हजी जाणवाय पळय कितली वाडली पळय वाडोवना गी आमी कितें करायचें इल्ले वेळ शांत रावपाचें एक फावटी घोव बायलाची लढाय जाली लढाय जाता ना बायलेन म्हळें खंय घोवाक तुज्या आवयक सांबाळीचे तुज्या बापायक सांबाळीचे घर सांबाळीचे वस्तू सांबाळीचे हे सांबाळीचे ते सांबाळीचे कितें हांवें सांबाळचें म्हणटाना घोवान म्हणलें खंय तूं तुजी जीब सांबाळ बस बाकी पुरा हांव सांबाळटा म्हणलें ह्या कोरोनाच्या वेळार सगळ्यांची जीब सांबाळनासले गी ना आतां परत्यान कोरोना गेलें तें वादळ गेलें आतां लोक कसो आसा परत्यान पब्बां सुरू जालीं बारां सुरू जालीं डिस्को सुरू जाले की जावना लोक पळया परत्यान आयलो गी येवना भिये नाकात येतले परत्यान भिये नाकात देव केन्ना तुजी संवसारी दिश्ट चड उक्ती जाता पळया त्या जाल्यार घाय करूंक तो दाना आनी पोना कले म्हण येवंक शकता ताका पुरा कळीत आसा केदाळा तुका म्हाका शांत करीचे घरा बसयचे गुंडयचे हाडीचे सगळ्यां कोणाक कळीत आसा ताणें रचला तुका म्हाका सोडला सगळें ताका कळीत आसा आमी आमच्या मर्जेन जियोंक जायना ह्या संवसारांत आसतना तेजी मर्जी चलता लॉकडावन जाला थंय बंदच करीची आनी पळया एकच पाटी देव तशें करता गी एकच पाटी कोरोना आयलें गी ना न्ही इल्लें लॉकडावन जालें फस्ट वेव आयलें थोडे मेले वय मू आमकां अवकाश आसलो गी ना आयकोन जिणी बदलूंक कळटे जावं मागीर खंयचे वेव आयले सेकंड वेव आयले फस्टांत उरले सेकंडांत गेले बदलो ना जिणी सुदरोनात पट्टून थर्ड वेव आयले वय मू दोनांत उरले तांतून गेले पळया एकच पाटी खंयचें हाडिना देव तुका स्टेप बाय स्टेप वळख दिवन सत्राय दिवन वाट दाखोवन तो हाडता एकच पाटी न्ही हें पुरा तुका न्ही म्हाका समजोंक मोगाळ बाबडीनो पळया हें पुरा देव कित्याक करता वो घाय कित्याक करता ऐका मुणयो बुका वसर 20 आनी 7 सवी वळयका प्रभू 27:6 वाच इश्टान केल्ले घाय बऱ्या इराद्यान केल्ले पूण दुस्मानाचे उमे कपटान भरलेले पळया इश्टान केल्ले घाय कित्याक करता तो देव तुका न्ही म्हाका घाय करता कित्याक हांव आनी तूं बरें जावंक सैतान तुका न्ही म्हाका घाय करता कित्याक बरें जावंक न्ही तुका न्ही म्हाका नाश करूंक तोय घाय करता हांगा इश्ट घाय करता दुस्मानी घाय करता आतां तुजो आनी म्हजो इश्ट कोण रस्त्या देगेन पडोन आसल्या बार्ती म्हाका दोळ्यांक इश्ट दिवन ताच्या फाटल्यान येवच्या बरी केलें गी करूं ना ताका जाल्लो घाय सम्यान बरो केलो गी करूं ना पळया आज इश्ट म्हळ्यार देव तुज्या म्हणजे चुकी दाखोवन दिता सुदरयता आनी तुका न्ही म्हाका बरें करता सैतान कितें म्हणटा तूं पातकी तूं खोटो तूं केन्नाय बरो जायनाय आनी सैतान केदाळ तुज्या म्हणजे चुकी दाखोवन दिना तूं कितें करताय पळय तें सारकें आसा तशेंच कर तशेंच जिये पिये बाराक वच पब्बाक वच हेंच तो म्हणटा चुकी दाखोवन दिना कित्याक चुकी दाखोवन दिला तूं तिदवून बेश्टोन तुका सारको करताय वय मो हें जावंक सोडिना तो मोगाळ बाबडीनो पळया देवी आसा देवसारी आसा वय मू आसा की ना जिवीत आसा मरणी आसा वय मू एका कोशेन सैतान ताजी वळख दिवन संसार दाखोवन मरणाक लोकांक तयार करते आसा तर अनेका रितीन पवित्रत्म देवाची वळख दिवन तुका न्ही म्हाका देवाच्या राजाक जिविताक तयार करते आसा की ना तुजो इश्ट देव तुका पवित्रत्म्याची वळख दिवन देणी दिवन आत्मीक इश्ट दिवन तुका न्ही म्हाका जिविताक तयार करते आसा हें जिवीत नाका गी जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय इश्ट घाय करता दुस्मान इश्ट घाय करता बरो करता दुस्मान घाय करता तो बरो ओडोली पाद्राबान बरो एक दाखलो दिलो तुमकां आमी गायरां सोण घालता वय मू वय की न्ही आतां गायरां कोणा लागीं नात जाल्यार आसल्या वेळार सोण घाल्ली त्या आदी सांजेर येनातलेली वय मू केदाळ येतली दुसरे दिसा येनातलेली तिसरे दिसा येनातलेली पूण पाटी येतली मात्र हांगाय पळया सत पळया मोगाळ बाबडीनो
अमेरिका वसा, लंडन वसा, जापान वसा, खंय वसा, संवसारी दिश्टी घेवन आत्मीक दिश्टी खातीर आमी हांगाच येवंक आसा घेवंक ना, ह्या इश्टा लागींच येवंक आसा घेना आनी कोणाय लागीं वचोंक जायना. ह्या इश्टा लागींच तुवें आनी हांवें येवंक आसा. तो घाय करताच आयिल्ल्या तक्षण. तुमी चिंती नाकात हांव कश्टार आसा, घरांत मरण जालां, ब्रदर एक बरी देवाची 2 उतरां दितलो. ना, त्या घाया वयर घाय तुका देव आनी एक करता. घाया वयर देव घाय करता तुका आनी एक. आपली वळख बेश्टी जायना. देखून इश्ट तुका घाय करता, तातूंत जिवीत आसा, बरें करता. दुस्मान तुका घाय करता, तो नासाक तुका मरण तो हाडटा. आज तुमकां हांगा देवाचें उतर आयकतना घाय जातात पळय, ते जिविताक व्हरतात. खंय व्हरतात? संवसारांत तुमकां घाय करतात, ते जिविताक व्हरनात, ते तुका आनी म्हाका मरणाक व्हरतात. देवाचे उतर तुका दुखयता जावंक पुरो, मागीर तें बरें करता की करिना. संवसारी म्हणी दुखयता, मागीर तुका मारून काडटा, बरो करिना तो. सारकें समजून घेया. म्हणयो 20:30 ऐका, तातूंच कितें म्हणटा पळया, एक घाय जाल्ल्या वरी वायट तुज्यान म्हणजे धुवन वेता म्हणटा. प्रवप 20:30 वाच. घाय करपी मार वायट धुवन काडतात, खोडयांचे मार अंतस्कर नितळ करतात. ओडोली बाबांनी ते उतार आमकां काण दिलां. आमचे अंतस्कर कितें जायचे? नितळ जायचे. मेळ्ळें कितें जायचे? भायर पडचे. त्या दाळा मात्र हें उतार तूं नम्रतेन खालतेपणान घेताय. आतां तुमकां घाय करता देव, कित्याक घाय करता? वायट कितें जायची? मेळ्ळें कितें जायची? पळया, भुरग्याक एक मारल्या वरवीं परत तो चूक करिना वय मो. एक चूक पळोवन तूं ताका तशेंच सोड. आनी एक चूक तो करता. हांगा देवी तुका आनी म्हाका एक बडी मार दिता, कित्याक ते वायट 2 वर्सांची मन नितळ जायची, आमी बऱ्या वाटेक येयची. त्या खातीर मोकळा भाव भयणीनो, दावीद सरस्वरा देवान कोणाक मार दिवना? दाविदाक मार दिवना गी? दिला. सावलूक दिवना गी? दिवना. दिला. अब्रामाक दिवना गी? हर एकल्यांक मार दिला. मार दिवनूच ताणें सारकें केलां आनी वायट भायर काडलां. अब्रामाक सीदा सांगलां, तूं म्हजे हुजेर निर्दोशी रावाजे रावल्यार मात्र, ना जाल्यार देखून हांगा देव आपोवन हाडटा आनी तो मोकळा बाबडीनो घाय करता. मात तो घाय बरें करता आनी वायट कितें आसा तें कितें करता? तो आमचें तें धुवन आमकां नितळ करता, त्या देवाच्या राजाक तयार करता. आत्मीक देण्यानी तो तुका आनी म्हाका भरूंक आशेता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक ऑफ वर्स 30:12 आनी 13 वाच निमाणें आयकोव्या. घाय जाल्यार बोब मारी नाका म्हणटा, आवाज करी नाका म्हणटा. जेरेमिया 30:12 आनी 13 वाच. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो घाय पेकसो ना, तुजो घाय पेकाना, भयंकर तुजी जखम, भयंकर तुजी जखम, तुजो पक्ष घेतलो कोणूच ना, तुज्या घायाक वखद ना, तूं बरो जावचो नाय. पळया, देवान घाय केला जाल्यार आनी कोणा मनशांक संवसाराक सोदून वचनाका. तो घाय कोणें बरो करीची? हांगा हें अर्थ वो. देवान केला, ताज्या पांयां तळा येवन ताका आयकोन तुवें मन बदलीची, जिणी बदलीची, तो घाय तुका बरो जाता. बदलाक पयशे आसा, ग्रेस्के आसा, LIC आसा, पॉलिसी आसा, फिक्सड आसा, कांय जायना म्हणटा देव. तुज्या आदारा वरवीं कांय तें केला कोणें? ताणें बरो करीचे आनी ताका तुवें आयकाचे आनी जिणी बदलीचे. मोगाळ भाव भयणीनो, ताजें उतर दिवन, ताजें वळख दिवन, ताज्या सेवका मुखार उतरा मुखारच तो आमचे घाय बांदता आनी आमकां आत्मीक दिश्ट सारके दिता. हेंच भाग आनीकी आमकां फावो जावन दी म्हण आमी देवा लागीं मागया. बाप्पाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.